There's no school in April, followed with a lot of flaws in the NP which are mentioned in there. And I'm sure Captain Viriato, our MP, our South Goa MP, is going to take this forward for us. Put your hands together for our Honorable MP, Captain Viriato. Yeah, he's going to say a few words for us. आमचो फातोर्डाचो MLA आयिल्लो आसा बाब विजय सरदेसाय, आमचे सगळे ऑर्गनायझर्स, आमची सगळी भुरग्यांची आवय बापूय, कन्सर्न आवय बापूय, आनी स्पेशली आमचे पळय फ्युचर आसा भुरगीं ती, आनी आमचे मिडियाचे भाव सगळे हांगा आयिल्ले आसा. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार, येवकार आनी देव बरी सांस दिवं. खूब दीस जाले हो पळय मुवमेंट चालू जाल्लो आसा गोंयांत. आमी पळयता, आमी काल सेशनांचे म्हणजे आतां परवां पत्त रिज्यूम जातले, एडजर्न जाल्लें आसा फ्रायडे बिकॉज ऑफ दीस 3 days हॉलिडेज. तेन्ना आमी डेली बसून आमी वाचताले, वी वर किपींग ट्रॅक, व्हिडियो पळयताले. आमचे बाब टोनी बाबाचे आमकां व्हिडियो सदां येताले. सो तेन्ना हांवें सांगलें जे आमचे बाय प्रतिमान सांगलां तें हांव 3 दीस जाले पयलीं कोणा बाबा बसून थंय सांगतालो की आमी वाडल्या. जेन्ना हांव जल्मान आसनोरा बार्देस, आनी 6th standard पासून हांव थंय शिकलां इन सेंट क्लेरास. आनी जेन्ना आमकां हॉलिडे पडटाले, म्हाका दिसता आमची फायनल एग्जाम आसताली बाय 1st week of April, लेटस्ट बाय 10th April आमकां हॉलिडे पडटाली. आनी तेन्ना स्पोर्ट्सांनी नांवां आसतालीं, सुनील गावस्कर, कपिल देव, कळ्ळें. आनी फुटबॉलान तेन्ना व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसतालीं ती ऑफ अर्जेंटिना आनी ब्राझील, ताचे फुडलें आमकां येनासलें. सो आमी आमचो दोंगर आहलो धाटीन म्हणटाले, डेली सकाळी सांजचे हॉलिडेजांनी धाटीन वचप, दोंगर चडोन वयर वचप. इट वॉज अ प्लॅटो. आनी आमी मॅची खेळप विथ टीम्स फ्रॉम नेबरींग विलेजीस. आनी मॅच जाली आमेशीन म्हणून, आनी एक मातसो दोंगरार वयर आशिल्लो आमेशीन. ते आमेशीन आमी भितर सरप, थंय सगळे आंबे, पणस, हय, आनी भिण्णां, काजू, हे सगळे आमकां पळोवंक मेवताले. काडून ते खाताले आमी. आय फील व्हेरी सॉरी की आयज तर आमच्या भुरग्यांक 2 प्रश्न आसा तांचे, आमच्या आवय बापायचे. भुरग्यांक तर आंब्याचेर चडपाक जाय, काजूच्या झाडांचेर चडपाक जाय जाल्यार आमचो सरकार आसा तो झाडांच कापून उडयता. आतां आमेशेन म्हणटा ती झोर हाडली, आमी ते झोरीन वेताले, बारीक बारीक नुस्तीं हाडली, पांय आमी बुडोवन थंय बसताले, रिलॅक्सींग. नाव देर आर बीग टर्म्स, 5 star हॉटेलांनी बी वचत जाल्यार पेडिक्युअर, वॉट एवर यू कॉल इट, बट आमकां नॅचरल आसताले ते. सो आमी हे सगळे एक्सपिरियन्स करून वाडल्या. केन्ना केन्ना पडलेय बी, गोंपरां फुट्टालीं, रोगतां येतालीं. So this is how we have grown in the countryside. In 1980, we came to Penji. My father got transferred. He was in government service. In 1980, when I was in 7th, we started missing that life. We are in 2025. आणि ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कितें? सदां सरकार सांगता, जावं चीफ मिनिस्टर वा जे मिनिस्टर जेन्ना दे गो फॉर सम फंक्शन इन स्कूल्स, बारीक आयकना आसतले तुमी, सदां एक तांचे स्टँडर्ड सेंटेन्स इट कम्स फ्रॉम द माउथ. भुरग्यांक पळोवन यू आर द फ्युचर, यू आर द फ्युचर. आनी ती भुरगीं बाबडी वाडटात, 10th जाली, 12th जाली, येस वी आर द फ्युचर. आनी द फ्युचरूच येना. द फ्युचर इज बीइंग jeopardized बाय इल पॉलिसीज ऑफ दीस गव्हर्नमेंट. आपणाच्या भुरग्याचो फ्युचर सेक्युअर करता.
And who are these people to decide the future of our children? हे आम्ही वाढल्या. One of the speakers said, म्हाका दिसता प्रतिमा बायनूच म्हणले, आमी वत जो बोर्ड हाडलो ह्या बोर्डांसान आमी शिकून वाडून खंय ना खंय आमी पावल्या, आमी पोटाक लागले अशें म्हणपाचें. आमी पोटाक लागले, आमी आमच्या पांयाचेर उबे रावले. Now some of the people in this government, I can tell you, had failed. They had failed in the 12th standard. I have the record. Dempe कॉलेजीन 12th 3 सब्जेक्टांनी कोण फेल जाल्लो, नॉट 1 and 2, 3 सब्जेक्टांनी 12th फेल जाल्लो, तोय आमचे कडेन इन्फॉर्मेशन आसा. टुडे दे आर डिसायडींग अ फ्युचर. सॅड. आनी जेन्ना आमी म्हणटा इन समर जेन्ना आमी दोंगरार वेताले, आंबे, पणस, काजू, ताजे उपरांत चुन्ना, काण्टां, हे आमी काडून आनी काडटाना आमकां कांटेय लागताले. यू नो, दीस हॅज बीन आवर लायफ. आनी ती दुर्गा आशिल्ली, ते दुर्ग्यांचेर सर उडकी मारप, केन्ना काट लागताले. ह्या भुरग्यांक खबर आसची ना काण्टां कितें ती, चुन्ना कितें ती. आजून पासून आमी येताना नुवे हायवेचेर जेन्ना ते धाकटुले हे घेवन आसता चुन्नाचे, काण्टाचे. टुडे आय डोंट हॅव दॅट फॅसिनेशन ते काण्टांक, बट उमेदीन रावता आनी घेता, उमेदीन. भुरग्यापणाचो उगडास येता. हांव आतां आमचो बाब सावियो कुतिनोक सांगले, आल्फ्रेड रोजाचे कांतार हाडले भुरग्यापण. आयकलो तुमी? सावियो बाब, कॅन यू प्ले इट? यू नो, भुरग्यापण. एंड एवरी इवन टुडे आयज जेन्ना पासून हांव आल्फ्रेड रोजाचे ते कांतार आयकता भुरग्यापण, आय बिकम व्हेरी इमोशनल. इट नॉट ओनली रिमाइंड्स मी ऑफ माय चायल्डहूड, बट ऑल्सो म्हज्या आवय बापायचो उगडास येता, म्हणजे श्यामायचो उगडास येता. ते पळय खावन आमकां दिताली करून, शिरवयो जावं ओ कितें आमकां सद्दां ती दुसरें आमचें गोंयचें खाण दिताली. Yeah, you can play. So, I will not take much more time. I can only promise you one thing. I only want to promise you कि वो memorandum पळय दिला, I will ensure it reaches the Education Minister of India. And I will communicate back with Ms. Cecil. ताका हांव रोखडोच, कित्याक 4 दीस उरल्यात आमचे ऑफ पार्लमेंट सेशन, ट्युजडे टू फ्रायडे. सो विदीन दॅट पिरियड हांव हें मेमोरंडम दिवन आय विल कम्युनिकेट बॅक टू यू वॉट एवर इज पॉसिबल, एंड आय विल फायट. आय एम देयर विथ यू. थँक यू. देव बरें करूं.